नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. कंपनीं खातीर नवे नेम सरकार चालीक लायतले. खासगी वाठारांत 5 ते 10 वर्सांचो अणभव आशिल्ल्यांचो पगार वाडटलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर मेगा नोकरी मेळाव्याची उक्तावण केल्या उपरांत मुखेलमंत्री उलयताले. खासगी वाठारांतल्यान अणभव प्रमाणपत्र सक्तीचें आसा. ताचे बगर उमेदवाराक ऑफर लेटर मेळूंक शकना. सरकारी पदा खातीर कामाच्या अणभवाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. काल एका दिसाच्या ह्या रोजगार मेळाव्यांत 100 परस चड कंपन्यांनी वांटो घेतलो. खासगी क्षेत्रांत काम करपी बायलां खातीर कदंबाच्या बसींनी आनी म्हजी बस भाडें उणें करपा खातीर सरकार तिकिटीत सवलत सुरू करतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. फुडले 2 ते 3 म्हयन्यांत सरकाराचे वेगवेगळे उपक्रम मुखार येतले अशें तांणी म्हळां. गोंयच्या तरणाट्यांनी रोजगार मेळटनाच डिस्टन्स लर्निंग शिक्षण कार्यावळींतल्यान शिक्षण चालू दवरचें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रोजगारात स्पर्धा उणी करपा खातीर कुशळटाय आनी पात्रताय सतत वाडोवपाचें म्हत्व मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें. विकसीत जावपी नोकरीच्या मळाविशीं तरणाट्यांची म्हायती आसप म्हत्वाची अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. ह्या वेळार कामगार खात्याचे मंत्री बाबूश मोन्सेरात आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. आयच्या जॉब फेराच्या निमित्तान मोर देन 150 कंपनीज हांगासर आयल्या. गोंयच्या तरणाट्यांक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपा खातीर तांच्यांनी आपलो ह्या मेगा जॉब फेरात पार्टिसिपेट जाल्या आनी जे भुरगे गोंयचे एक्सपिरियंट आसात अशा पद्दतीचे जॉब घेवपा खातीर तांकां ते ऑपॉर्च्युनिटीज दितले. मोर देन 5000 जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज एट प्रेझेंट आयच्या दिसाक तरी अवेलेबल आसा. म्हाका म्हणजे लेबर कमिशनरान इन्फॉर्मेशन दिल्या त्या प्रमाणे आयज जवळपास मोर देन 10,000 भुरग्यांनी रजिस्ट्रेशन केला आसत. तर आज आताच्या वेळी 1,500 भुरगे हांगासर आतां पार्टिसिपेट जाल्या. अनुपावस उणो जावपाची शक्यताय आशिल्ल्यान उदकाची जतनाय घेवप गरजेचें आसा. बोरवेल वापरप्याक उदक संवर्धनाचो सराव करप आनी उदकाच्या सांठ्याक रिचार्ज करपाक मदत करप सक्तीचें अशें परिपत्रक जारी करपाक उदका स्रोत खात्याक निर्देश दिल्यात. उदकाच्या स्थितीचो नियाळ घेवन हांवें उदका पुरवण खात्याक हे विशींचें परिपत्रक जारी करपाचे निर्देश दिल्या. शक्य आसल्यार सरकार उदका संवर्धनाचे उपाय हातांत घेतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. प्लेझंट सिच्युएशन क्रिएट जाल्या. ओके, ताका लागून पावस कमी आसतलो आनी ताकाच लागून आमी वॉटर कन्जर्वेशन करप खूब म्हत्वाचें आसा. इवन दो हांवें WRE डिपार्टमेंटाक सर्क्युलर काडपाक लायला. जितके जाणांचे बोरवेल आसात त्या सगळ्या जाणांनी कंपल्सरी वॉटर कन्जर्वेशन करचें पडटा. तर रिजर्वायर जे आहा पळय जे रिचार्ज करपा खातीर वॉटर कन्जर्वेशन करप गरजेचें आसा. ज्या ज्या जाग्यार आमकां वॉटर कन्जर्वेशन करप शक्य आहा तितके जाणांनी वॉटर कन्जर्वेशन करप खूब मोठ्या प्रमाणात. ना जाल्यार फुडल्या वर्सा उदकाचो प्रॉब्लेम खूब मोठ्या प्रमाणात येता. पावसाक कळाव जाल्ल्यान गोंयांतल्या धरणाची पातळी देंवल्या असो हुस्को मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार उक्तायलो. अनुपावसाचें प्रमाण उणें आसा असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. हाका लागून उदकाचें संवर्धन करपाची गरज आसा. बोरवेली वरवीं भूगर्भांतल्या उदकाचो सांठ्याचो उपसो जाता. हाचो फटको लागसरच्या वाठाराक बसता. हाका लागून जाचे कडेन बोरवेल आसा तांकां सक्तीन उदकाचें संवर्धन करचें पडटलें. हेर लोकांनी लेगीत उदकाचें संवर्धन करपाची गरज आसा. उदकाचें संवर्धन केलें ना जाल्यार फुडल्या वर्सा उदकाचो उणाव जावपाची भिरांत आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या फुडारपणा खाला गोंय सरकारान लिव्हर फॉरएव्हर कार्यावळ गोंयांत सुरू करपा खातीर झायडस लायफ सायन्सेस लिमिटेड मालकीची उपकंपनी झिडस हेल्थकॅर ह्या संस्थे वांगडा कबलात केल्या. मेटाबॉलिक डिसफंक्शन असोसिएटेड फॅटी लिव्हर डिजीज आनी मेटाबॉलिक डिसफंक्शन असोसिएटेड स्टिटोहेपटायटीस हाची सुरवातीची तपासणी आनी प्रतिबंध करपाक समर्पीत केल्ली ही पयलीच राज्यव्यापी भौशीक भलायकी मोहीम आसतली. 3 वर्सांच्या काळात गोंयच्या 14 लाख प्रौढ लोकसंख्येंतल्या 3 लाख लोकांची तपासणी करपाची ह्या उपक्रमाचो हेत आसा. चरबीयुक्त यकृताची यकृत सिरोसीस आनी टायप 2 गोडेमूत अशा घातक परिस्थितीत संसर्ग आडप हो ह्या भलायकी उपक्रमाचो हेतू आसा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां. लोकसेवा आयोगान सरकाराच्या कर्मचारी भरती खातीर आनी उमेदवारा खातीर अर्जी पत्रां स्विकारपाक एक नवी आनी सोपी ऑनलायन पद्दत सुरू करपाचो निर्णय घेतल्या. नव्या निर्णया प्रमाण सरकारी विभागात आतां आपल्यो गरजो आनी लागपी कागदपत्रां ऑनलायन रितीन सादर करपाक शकतले. अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघाच्या फुटसाल क्लब सर्तीत फोंडा फुटबॉलर्स हो पंगड गोंयचें फुडारपण करतलो. ही सर्त 17 जुना सावन भावनगर गुजरात हांगा सुरू जातली. ह्या सर्तीत वट्ट 13 पंगडांचो आस्पाव आसा. पणजे वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण येता ते 19 जून मेरेन राज्यांत हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास आसा. पणजे चडांत चड तापमान 34.2 आनी उण्यांत उणें 28.7 डिग्री नोंद जालां. आनी इतल्यान प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.